घेऊन पुरुषाचे गुरुवे निवारण आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतारा आमकां जण एकल्याक म्हणटागी हबाकूक चॅप्टर 3 वर्स 19. हबाकूक चॅप्टर 3 वर्स 19. सर्वेस्पर म्हजो देव मुझे बोळ तो मुझे पांय मेरवेच्या पांय सारके सुटसुडीत करतलो. मेरवेच्या पांय सारके तुझे पांय आज सुटसुडीत करतलो. आनी उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक तो लायतलो. उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक तो लायतलो. आज तो म्हजो देव. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 म्हणटागी हांवच तुज्या मुखल्यान वेता आनी सगळो दोंगर समतोल करता. काश्यांच्या दारांची हांव पूड करता. लोंकडाचे आड आमी मोडून उडयतलो. तो आमचो देव आज तुजी पावलां उंचायेर दवरतलो. हर एका वेळा हर एका दिसा एक एक दीस काडटा आसतना आमी चिंता आयचो दीस आमचो कसो वेता कशें चलोवन व्हरचें. हे भिरांत खावचणी आमच्या जिवितान ह्या दिसांनी चड आनी चड चलोवन आसा. ते आयसाया 41:10 म्हणटा की भिया नाका घाबर नाका हांवच तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता. हांवच तुजो देव तुका राखून व्हरता. हांवच तुजो देव तुका सांबाळून व्हरता. हांवच तुजो देव आज तुका चलोवंक शिकयता. आज तसल्या देवा सांगता एक रावता आसतना आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. परतून आमकां म्हणटा की देवाची उतर जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 आमकां म्हणटा की हांव तुजें निर्भागपण पयस करतलो. आज हांव तुजें निर्भागपण जे येवचेर आसा सगळे अस्कत काय अडकळ्यो हिराराय बेजारे हांव तुजे तोंड पयस करतलो. त्या देवाची उतर परतून म्हणटा की साम 34:5 ताचेर नदर लाया. आयच्या सकाळच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळा त्या देवाचेर नदर लाया. कित्याक तो तुज्या मुखल्यान वेता. तो तुका राखून व्हरता. तो तुका सांबाळून व्हरता. तो तुज्या आदाराक आसा. तो तुजो सांगातपण आज दिवन आसा. कित्याक तुज्या मुखल्यान वेतच्या देवाचेर पूर्ण नदर लाय. तुजी कावजणी तुजी भिरांत तुजी अस्कत काय संपूर्ण तुजे तोंड पयस वेतले. कित्याक तो तुका राखून व्हरता. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी देवाचे उतार नियाळया. हर एक दिसा देवाच्या उतराचेर पातयेन दवरया. हर एक दिसा देवाच्या उतराच्या प्रमाणे चलता वयस जाल्यार एकच उतार आज आमकां म्हणटा की जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 तुजें निर्भागपण पयस करतलो. ताची लज
आनी तुका भोगूंक पडची ना तुजें निर्भागपण आज हांव पयस करता परतून आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 and 5 म्हणटा की सगळे तुजे कश्ट सगळे तुजी अस्कतकाय सगळे तुजें उणेपण सगळे तुजी हिराराय हांव मुचेर घेवन आसा आनी तुका हांवें सुटका लाभयला कित्याक जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 म्हणटा की आज हांवें तुका वेंचून काडला संतोश सा खुशाल सा आयज दीस सुमयेच्या मेटा काडटा आसतना उतार म्हणटा की हांवें तुका वेंचून काडला तूं म्हज्या मोगा आसूं जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हणटा की जे कितेंय तूं हांचे मागताय तें हांव तुका दितलो हो सोमारचो दीस आज आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपे जावच्या खातीर त्या सुमयेचेर आमचें जिवीत समर्पण दिवया ताच्या उतराचेर पातयणी दवरया हो दीस आयचो जांफरो कठीण भिरांत आसा हिराराय आसा अस्कतकाय आसा कशें चलोवन वचचें म्हूण कळना जांफरो कठीण पिडा तुवें जैत वर्ते आसा मोतीक समाधान ना कठीण तकली फडाफड जावं करो अस्कते कावचिणी भिरांत ह्या सगळ्या बंदकणितांत तो जेजू तुका सुटका लाभयतलो आयचो दीस नंदन जातलो त्या सुमयेचेर आज पातयणी दवरून हो दीस आमी आराम करया ह्या गायनांत त्या सुमयाक आमी स्तुती करया वाकणया आनी दिनवास तुझी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वेळार देवा तुझी स्तुती करता देवा तुजो हांव मोग करता देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुजी हांव स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुजो हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुजी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुजो आज हांव मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्या तुझ्या रजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्यंत रजांत पावता परत म्हणे म्हजो म्हजो जीव आसता हे सकाळच्या म्हणया आमी तुझ्या राजांत हांव पावता पर्यंत पावता पर्या सुमया सुमिया तुझ्या रजांत पावता पर्या सुमया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्या सुमया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता पर्या परत देवा तुजी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता देवा तुझो या सकाळच्या म्हणया देवा तुजो आसो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुजो मोग करता तुझो मोग करता म्हजो जीव तुझो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्यंत रजांत पावता सदांच सुमी त्या सुमेच्या मोगात एक समरवया जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत पावता पर्यंत रजांत पावता पर्या सुमया सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता सगळे सांगता प्रमाणे तुझ्या राजांत सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या रजांत पावता दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव सगळे म्हणे आमी दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीन हांव गायता म्हजो जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत तुझ्या रजांत पावता पर्या म्हजो जीव आसा पर्यंत जीव आसता पर्या आनी तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसता पर्या आनी तुझ्या राजांत पावता पर्यंत रजांत पावता म्हजो जीव आसा पर्यंत जीव आसता पर्या तुझ्या राजांत तुझ्या रजांत पावता पर्या तुझ्या मोगाचेर म्हजो जीव आसा पर्यंत ताच्या राजांत पावता पर्यंत त्या सुमयाक आमी स्तुती करया वाकणया ताचो मोग करया कित्याक आमी हांगा थावन जे कितें करता परतून तेच म्हज्या मोगाचेर आमी सर्गीच्या राजांत करूंक जाय त्या खातीर तुजो हांव मोग करता जेजू ह्या संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही तुज्या राजांत पावता पर्यंत सदांच हांव तुज्या सांगाता रावता तुजो मोग करता हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया त्या सुमयाक आज आमी अर्घ दिवया आनी वाकणया हांव अनिता चिकमंगळूर डिस्ट्रिक्ट बाळेंदूरतान उलयतां हांव पयल्यान पयलें काळजांत हांव धन्य देवाक अर्घां भेटयतां
आनी म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव ताका काळजांतल्यान अर्गां दितां. म्हजी पयली टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या बाबाची. म्हज्या बाबाचे दोनी पांय बेंड जाल्ले आनी ते पांयाचे कांटेचें ऑपरेशन जायचें म्हणलें. पयलीं आमी उजव्या पांयाचें ऑपरेशन करूंक म्हूण ताका हॉस्पिटलांत आपोवन नेलें आनी ऑपरेशन करतना फस्ट दीस ताका जावना, BP शुगर चड आसली म्हूण सांगून तें ऑपरेशन त्या दिसाचें कॅन्सल जालें. तेन्ना आमी मस्त भियेल्या आनी म्हज्या भुरग्यांनी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां देवाचें उतर दिल्लें. तें देवाचें उतर हांव, म्हजो बाब, म्हजीं भुरगीं सदांच रिपीट करतालें हांव. सेकंड टायम डेट दिवन ऑपरेशन आमकां बऱ्या तरेन जालें आनी तो घरा पावलो, बऱ्या तरेन घरा पावलो. मागीर शिवण शिटोवंक येताना ताका इल्ली हेल्थ अपसेट जाली, परतून एडमीट जालो. हॉस्पिटलांत आसतना हांव आनी म्हजीं भुरगीं ताचे पासून दाळे मागतालें हांव आनी तो 10 दिसांनी हुशार जावन घरा पावलो आनी आतां बरो आसा तो. आनी म्हजी सेकंड टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या भयणीची. ताका काजर जावन 3 वर्सां जाल्लीं, भुरग्यांचे देणे नातल्ले. ब्रदर प्रकाशान मागण्याच्या वेळार कोणा भुरग्यांची देणे ना तांच्या पासून मागा म्हणटाना सदांच आमच्या मागण्यांत तसो उडास आमी काडटाले हांव आनी ताच्या पासून मागतालें हांव. आतां भुरग्यांचे देणे त्या धन्या देवान म्हज्या भयणीक फावो केले. आतां ते 4 म्हयन्याचे गुरवार आसा. येद्या व्हडल्या अजाप आमच्या जिणेंत केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितना म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक ह्या मागण्या विधींत मस्त मस्त बरें जालां. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे विंचणार आशिर्वादा मागता. प्रायज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हांव मेटिल्डा बँगलोर टावन म्हज्या पुताचेर साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो पूत वर्सां पयलीं कॅनडाक शिकपा खातीर तो गेल्लो. त्या वेळार हांव ताचे पासून मागतालीं देवान ताका बरी भलायकी आनी बरी मूत आनी ताका शिकपाक जाय जाल्यार कृपा सर तराचे आशिर्वादांनी ताजे ह्या वर्सा ताजें शिकप मोग जालां. त्या पासून हांव देवाक आमच्या काळजांतल्यान आनी सर तराचे देवाच्या बेसांवा खातीर देवाक अर्गां दिता, होगळप दिता, वंदन दिता आनी ह्या डिवायन मर्सीचे मागणे दिमची. सर आमकां चड आनी चड देवाची कृपा मेळ्ळ्या. देवाक अर्गां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सकाळच्या 5 पासुणी वो आपुरबायन आयकुया आनी उसाऱ्यानी म्हणया. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 3. पयस्तांव सर्वेस पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणी मोगान हांवें तुजो मोग केला, देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग अजुनी दाखयता. आयसाया चॅप्टर 54 वर्स 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस पोर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवय आसा, उलयता तो सर्वेस पोर. आयसाया चॅप्टर 65 वर्स 24. ताणी उलो मरच्या आदी हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसता आसतनाच हांव आयकतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो, सासणी थकतलो, हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव रेश्मा दुबायतान. ही टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या हस्बँडाची. धन्यवाद केल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां आनी साक्ष तेंगाळे दिल्ल्या खातीर माफ मागता. म्हजो हस्बँड साबार एका कंपनीन 6 वर्सां वयर काम करनासतलो आनी आपणाचे ते कंपनी चेंज करून एका नव्या कामाक वचचें म्हूण सगळें मस्त ट्राय करनासतलो. पूण कितलें ट्राय केल्यारय, इंटरव्यू दिल्यारय खंयच्यान ती ताका बरें रिजल्ट मेळोना. अशें आसतना ताच्या कंपनीन तूं काम सोडिनाका, तुका आमी प्रमोशन दिता म्हूण सांगून बसयलें आनी कंपनीन बसयल्ल्या प्रकार ताका प्रमोशनय दिलें आनी सॅलरी पॅकेजय ताची चड येयली. देवाक जावं अर्गां, महिमा आनी ओगळाप. थँक्यू जीजस. हालेलुया. म्हजें नांव रेश्मा दुबायतान. धन्य देवान केल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां आनी साक्ष दिवन गळे केल्या खातीर माफ मागता. ही साक्ष जावन आसा म्हज्या हस्बँडाच्या कजिनाची. इल्ल्या म्हयन्या पयलीं ताणें एका चिरक्या भुरग्याक सन दिल्लो आनी भुरग्याचे डिलिव्हरी टायमार इल्लेशें भुरग्याचें हेल्थ बरें नाशिल्ल्या खातीर भुरग्याक ICUन दवरिचें म्हूण सांगून डॉक्टरांनी सांगिल्लें. अशें आसतना तांणी आमचे कडेन मागोवंक सांगिल्लें आनी हांवें ग्रुपाक मेसेज घाल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लो आनी वर्ड ऑफ गॉड सगळे फॅमिली मेंबर्सांक हांवें धाडिल्लें आनी भुरग्या खातीर मागोवंक सांगिल्लें.
एक 4 दिसा उपरांत भुरगें बरें जालें. भुरग्याचे पुरा वायटल्स आनी पुरा नॉर्मल आयले. ब्लड टेस्टांचें कितें इन्फेक्शन आसलें तें पयस जालें आनी भुरगें बऱ्या तरेन हुशार जावन 5व्या दिसा हे भुरग्याक आपल्या आवयच्या हातान दिलें. अशें भुरगें बऱ्या तरेन आतां आपल्या फॅमिली वांगडा आसा. सो धन्यवाद अर्घ आनी महिमा. आनी हांव देव बरें करून सांगता डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक. हालेलुया. थँक यू जीसस. मग अच्छा भाव बहिणीनो, ह्या सकाळीच्या वेळार आज आमी नियाळ करसो जावन आसा लुकास वांजेल अध्याय 1 वाक्य 5 ते 25 म्हणसर. हांगासर आमी एक अपुर्बायेचें गणीत आमकां आयकोंक मेळटा. ते जावन आसा जेजूक वाट तयार करूंक आयिल्लो स्नानीक सुवाव ताचें आवय बापायच्या विशयांत. तांच्या जिवितांत कितें घडलें, कशें स्नानीक सुवावचें जनन जालांगी म्हळ्या विशीं आमकां तें आयकोंक मेळटा. झकारिया आनी एलिझाबेथ जुवांवची आवय बापाय भोव नितीवंत व्यक्ती ती जावन आसली. सर्वेस्पराचे उपादेश सदांच ती पाळटली. आनी झकारिया देवाचे 7th हर एका दिसा तो करशितलो. देवाक धूम पेटयतलो, मागणी पेटयतली आनी लोकांची मागणी दानां कितें आसात की ती देवाक अर्पण करतलो. असो देवाक लागशिलो, देवाक मोगासो व्यक्ती जावन झकारिया जियेलो. आनी ताची पत्नी एलिझाबेथी ताका सांगात दिवन देवाची नियमां पाळून देवाचे उपादेश पाळून एक भाग्यवंत कुटुंब तांणी बांदून हाडलें. पूण तांकां आसलें एकच एक दूख म्हळ्यार तांकां भुरगीं नातल्लीं, उतार प्रायेक ती पावल्ली. एक दीस अशें घडलें की झकारिया देवाच्या त्या मंदिरांत प्रार्थना मागणे पेटयत आसतना अचानक देवाचो दूत थंयसर दिश्टीक पडलो. आनी देवाचो दूत म्हणालो, भिये नाका, देवान तुजें मागणें आयकलां. तुजी पत्नी गर्भेत जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली. भिये नाका, देवान तुजें मागणें आयकलां. तुजी पत्नी प्रसूत जातली आनी एका पुताक ती जल्म दितली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण तुमी दवरीत जाय. ओय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायत्या वर्सां सावन हें जोडें देवा लागसरच आसलें, मागणें करूनच आसलें. आनी खरेक एक दीस देव तांचें मागणें आयकता. देव ताच्या दुताक धाडून देवाचें योजन तांच्या जिवितांत कितें आसा गी म्हणलें तांकां कळीत करता. तेसलोनिका घरांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5:17 वळींत आमकां वाचूंक मेळटा, घडनासतना मागणें करा, हर एका दिसा मागणें करा. 18 वळींत म्हणटा, सर घडितांनी देवाक अर्गां दिया. घडनासतना मागणें करा, हर एका घडितांनी देवाक अर्गां दिया. कित्याक म्हळ्यार देवाचें योजन एका ना एका दीस आमी मागल्या त्या मागण्या रुपार आमच्या जिवितांत तें खरेंच जातलें. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 18 वाक्य 8 थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा. 1 ते 8 म्हणसर जेजू म्हणटा, दैर सुखानासतना हर एका दिसा तुमी मागणी करीत जाय. दैर सुखानासतना हर एका दिसा आमी मागणी करीत जाय. मागल्या वरवीं मात्र आमकां सगळें फावो जाता. भोव अपुर्बायेचें गणीत जेजून परतून एक पटी लुकाच्या वांजेलांत 18व्या अध्यायान दवरला. ते जावन आसा, एक स्त्री, विधव स्त्री, तिका न्याय जाय आसलें. त्या देखून न्याय करता मुखार, जड्जा मुखार हर एका दिसा ती येतली आनी ताचे परतून मागतलें, म्हाका न्याय करून दी, म्हाका न्याय करून दी म्हूण. पूण ताणें कान हालयलो ना. विधव स्त्री निराश जावन हर एक पोटी ती घरा गेल्ली. पूण दुसऱ्या दिसा सकाळी उठून परतून ती येतली, ते न्याय करता मुखार येतली, परतून ती मागतली, म्हाका न्याय करून दी. अशें सबार पोटी आयल्यान एक दीस तो जड्ज चिंता, निती करता चिंता, हांव देवाक भियेना, मनशांक हांव भियेना. पूण ही स्त्री हर एका दिसा म्हळ्यार बरी म्हाका इतली सतयता की हेचे तावन कशें हांवें पयस रावचें. आनी त्या देखून तो निर्धार घेता, तीर्मान करता त्या दीस ह्या स्त्रियेक हांव न्याय करून दिता म्हूण. आनी त्या स्त्रियेक त्या जड्जान न्याय करून दिलें. कित्याक म्हळ्यार परतूंक लागली, हर एका दीस परत दिलें, हर एका दिसा ती मागणें केलें, हर एका दिसा त्या जड्जाक तेणें बसोंक सोडूंक ना. त्या देखून परतून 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 आयल्या तिका त्या जड्जान न्याय करून दिलें. जर तर संवसारी एक व्यक्ती अशें करता तर सर्गीचो देव आमचो
वरतो न्याय कर जावन आसा आमकां हर एकल्याक तो न्याय करून दितलो परतून परतून आमी उलो मारल्यार खंडीत जावन सर्गीचो देव आमची मागणी आयकता तेंच खरेंच जालें जकरिया आनी एलिझाबेथीच्या जिवितांत आनी मुखार सरून जेन्ना देवाचें उतर जाकारे लागीं आयिल्लें गी जेन्ना देवाचो दूत जाकारे लागीं उलयलो गी आमकां आयकूंक मेळटा जाकारी दुबावलो जाकारेच्या मोतींत एका तरेचो डावट उपजलो आनी तो म्हणटा ही खबर हांवें कशें पातयेवची देवान धडल्लें हें सत ही उतरां हांवें कशें पातयेवची कित्याक म्हळ्यार मनशाची चिंताप जाकारीची चिंताप जावन आसलें तो म्हणटा हांव एक म्हातारो आनी म्हजी पत्नी न्ही उतार प्रायेक पावल्या आनी आमकां भुरगीं जावंक असाध्य मनशा चिंतपाचें चिंताप हो खरें कित्याक म्हळ्यार उतार प्रायर भुरगीं जावंक असाध्य खंयच्या मेडिकल टेस्टाक गेल्यार खंयच्या डॉक्टर लागीं गेल्यार तें असाध्य तेंच परी जाकारेनी चिंतलें पूण एक देवाचो मनीस जायतीं वर्सां देवाचेर पातयेवन देवाची सेवा केल्ली आनी आतां दुबावता आमच्या जिवितांत ही जायते फावटी मनशा चिंतपानी आमी चिंतता जायते विशय पूण बायबलांत परतून परतून आमकां आयकूंक मेळटा लुकाच्या एवांजेलियांतच आमकां आयकूंक मेळटा देवाक असाध्य म्हणलें की तेंच ना देवाक असाध्य म्हणलें की तेंच ना देवाक कितें जाय गी देव तें खर दाखयतलोच हें जावन आसा आमचो बाबार्थ पूण जाकारीन तें पातयेवना जाकारी दुबावलो आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी दुबावता जाकारी परी देवाक असाध्य म्हणलें की तेंच ना म्हणलें आमी विसरून वेता पूण आज आमी पातयेवंक जाय देवाक सगळें साध्य आनी तसो देव सगळ्यांक आमकां खर दाखयता म्हूण ताच्या जाकारीच्या दुबावाक लागून ताच्या डावटाक लागून देवान कितें केलें देवाचो दूत म्हणटा फावो त्या वेळार जारी जावची उतरां तुवें सत मानूंक नात त्या देखून आस्तावन तुजें उलोवणें बंद पडटलें जाकारी मोनो जालो देवान ताका एका रितीन शिक्षा दिली म्हणयेत कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर ताणें पाळूंक ना एक देवाचो मनियारी जावन देवाचो व्यक्ती जावन इतली वर्सां तो जियेलो आनी आज देवाचें उतर ताचे लागीं उलयलें पूण देवाचें उतर ताणें पातयेवंक ना त्या देखून देवान ताका मोनो केलो आनी ह्या विश्वासा पसत मोनो केलो कित्याक म्हळ्यार एक परिवर्तन जाकारी तें हाडूंक एक परिवर्तना मुखांतर देवाचेर तो पातयेता म्हणली एक सकत ताचे भितर येवंक देवान ताका अशें केलो आमी पळयता सांपावलूच्या जिवितांत सावल जावन आसलो जायतीं वर्सां ताणें क्रिस्तांवांक दग दिले बाबड ती मनशांक ताणें कश्ट दिलें कितलेशे जाणांक जिवेशी मारलें घरांतले भायर व्हरून गेलें आनी अशें बाबडती लोकांक तो कश्टून आसलो आनी एकरेक दमस्काच्या वाटेर तो आसतना देवान ताचे दोळे उगडले किरणा भाशेन देव ताचे मुखार दिश्टीक पडलो थंयसर धरणीक आपटलो आनी 3 दीस आमी पळयता दोळ्यांक दिश्ट नातली सावलोच्या दोळ्यांक 3 दीस दिश्ट नातली आनी त्या 3 दिसांनी ताणें कितें केलें आपणा विशयांतच तो चिंतूंक पडलो आपूण कितें करता म्हज्या जिवितांत कितें घडलां आनी देवाचेर हांवें कशें विश्वास दवरयेत आनी त्या 3 दिसांनी ते विश्वासाचें बी ताचे भितर किरलेलें आनी आज जाकारीच्या जिवितांत तेंच विश्वासाचें बी परतून किरलोंक पासून देवान आनी एक ताका अवकाश करून दिला आनी तो मोनो जावन आसतना आमकां कळीत आसा उलोवंक आमकां जायना तर उगच आमी मौन रावता आमी मौन रावल्या वेळार आमच्या मती भितर जायतीं चिंतनां उपजतात कितें कशें केदाळा म्हूण आनी अशें आमचें तें एक परिवर्तन देवा लागीं एक उलोवंक आमकां अवकाश जाता तोच अवकाश देवान जकरियाक करून दिलो आनी ताचे उपरांत आमी पळयता देवाचें उतर आमकां सांगता एलिझाबेथ गर्भेस जाली देवाचें कितें योजना आसलें गी तें देव जारी करता मनीस दुबावता मनीस डावट करता पूण देवाचें योजन कितें आसा गी देव तें जारी करता एलिझाबेथ गर्भेस जाली आनी एलिझाबेथीन म्हणली उतरां ही जावन आसात मनशा मदें नालिसाय काडूंक ताणें म्हाका दया केली मनशा मदें आसली ती नालिसाय काडूंक कित्याक म्हळ्यार लोक तिका खेळटलो तिका भुरगीं नात म्हूण देवाची मनशां मागण्याची मनशां पूण भुरगीं नात म्हूण लोक हर एक पडी तांच्या फाटल्यान उलयतलो पूण आज ती नालिसाय काडून उडोवच्या पसून देवान एक वर्ती दया दाखयल्या देवान एक वर्तें कार्य
एलिझाबेथीच्या जिवितांत गंध केल्या ती देवाक वाकणता. परमेश्वरान आमी पळयता अब्रामाच्या जिवितांत अब्रामाक देवान विसलो, बसयल्या गांवांक ताका धाडलें, सगळें आस्त सगळें वस्तू ताका दिता म्हूण सांगलें. एक दीस अब्राम बेजार आयनासलो. देवान ताका विचारलें कित्याक बेजार म्हूण. अब्राम म्हणलें सगळे वस्तू दिता म्हूण म्हाका बसयल्या, पूण आतां उतार प्रायेक पावला, म्हणजे बायल साराय उतार प्रायेक पावल्या आनी आमकां भुरगीं नात. पूण देवान ताका सांगलें, त्याच राती ताका भायर आपयलें आनी आकाशाक दाखोवन म्हणलें आकाशाच्या नखेत्रा परी तुजी संतत हांव वाडयतलो आनी चडयतलो. देवाची बसवणी. पूण अब्राम पातयेलो ताका भुरग्यांचे देणे देवान फावो केले. त्या उतार प्रायर ताचे सांगता सर वस्तू सर संपत्ती सर ताका जाले बोकरे गोरवां जागो सगळें बरे वस्तू देवान ताका फावो केले. कित्याक म्हळ्यार तो देवाचेर सत मानलो. हन्नाच्या जिवितांत आमी पळयता मागणें केलें, रडलें हर एक पावटी ती देवा मुखार येवन तिचें दूख सांगलें आनी देवान तिचें मागणें आयकलें. उतार प्रायर तिकाय देवान भुरग्यांचे देणे दिले. त्या देखून लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 11 पयल्या वाक्यांत सिस जेजू लागीं येवन म्हणटात, सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय, सोम्या आमकां मागणें करूंक शिकय, आमकां भावार्थांत मागणें करूंक आमकां शिकय. आनी मुखार सरून 17व्या अध्यायांत 5व्या वाक्यांत परतून सीस येतात, सोम्या आमचो भावार्थ चडय. मागणें केल्यार पावना, सोम्या आमचो भावार्थ चडय. म्हणजे जिवितांत आमी मागणें करता, हर एका दिसा आमी जेजू लागीं उलयता, पूण आज आमी कितें जावंक जाय, आमचो भावार्थ आमी चडोवंक जाय. जशें सिसांनी सांगलें बरें जेजू लागीं, आज आमी सांगया सोम्या आमचो भावार्थ चडय, आमकां मागणें करूंक शिकय, सांगातास आमचो भावार्थ चडय. आमचो भावार्थ चडोवचे पसत एक घडी भर आमचे दोळे धांपया, जेजू लागीं आमी मागया दिसपडटे आमच्या जिवितांत. तसो जेजू म्हजे भितर येवं दी, भावार्थाचे दोळे म्हणजे उगडून दी आनी जें कितें जेजू विशयांत म्हाका जाणवाय आसा गी ती जाणवाय आनी की गुण करूंक जेजूचेर आनी की भावार्थान पातयूंक देवाची आसार्यां अजापां म्हज्या दोळ्यांनी पळोवंक आनी त्याच जेजूक हेरांक दिवंक जाय अशी सकत कृपा जेजू म्हाका दिवं दी म्हूण आमी मागया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या मदें आसलो आयज फादर प्रवीण मोंतेरो अपूर्वायन तेणें सकाळीच्या वेळार संदेश दिला. तांकां आमी काळ जाता देव बरें करूं म्हणया. तशेंच मागया ह्या आद्वेंताचे तयारे क्रिसमसचे तयारेर अपूर्वाय सुकुमसा जावया, सोम्या ते एक जावन रावया. मात्र ह्या ब्रेस्तारा बँड्रा 2 ब्रेस्तारा बँड्रा इश्टान मागणें आसचें ना आनी कंटिन्यू ऑनलायन मागणें आसतलें. मागया आनी सोम्याचो आदार आमी सोदून घेवया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रेश्मा दुबायतान. धन्य देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दितां आनी ही साक्स दिवंक गळ्या केल्ल्या खातीर माफ मागतां. ही साक्स म्हज्या पप्पाची जावन आसा. एप्रील म्हयन्यांत म्हज्या पप्पाक 3 पांयांत दूख सुरू जाली आनी साबार टेस्ट आनी एक्सरे केली, पूण तातूंत कांय प्रॉब्लम दिसोना. अशें आसतना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केल्ली आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी म्हज्या कुटुंबाचें सदांय हें वर्ड ऑफ गॉड सांगून आसल्या, पूण मेडिसन खावन गेल्यार ही पप्पाक दूख उणी जावन वतली. अशें आसतना परतून आमी डॉक्टरा कडेन कन्सल्ट केलें आनी तांणी MRI स्कॅन केलें. MRI स्कॅन करतना म्हज्या पप्पाच्या पांयां भितर तावन मांस पिंजोवन आयलां आनी इमिडिएटली सर्जरी जायची म्हूण डॉक्टरान सांगिल्लें. सो पप्पाची सर्जरी बऱ्या तरेन जावच्या खातीर हांवें परतून ग्रुपा कडेन मागूंक सांगिल्लें आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांय सांगून आसल्या आनी पप्पाची सर्जरी कितेंय तोंदरे नासतना बऱ्या तरेन जाली आनी आज पप्पाचे पांय दूख मस्त उणें आसा. आपणाचें काम तो करूंक शकता आनी पांयांत जे दूख आसा ती परत पयस जाल्या. देवाक जावं अर्ग महिमा आनी आराधन आनी तशेंच हांव ग्रुपाक देव बरें करून सांगता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरची म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्ग आनी होगलाप दिता ताची जिवे आनी क्रियात्मक उतरान म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्याक. हांव भिकन कट्टे बाळो जेजूच्या इगर्जेंत 3 दिसांचे रतिरेंत हजर जाल्ली. म्हाका लेफ्ट सायड ब्रेस्ट 15 डेज आतां दूख आशिल्ली. सेकंड डेच्या आराधनाच्या वेळार ब्रदर प्रकाशान म्हळें खंय दूख आसा थंय हात दवरा म्हळें. हांवें देवाचे भरवोसो दवरून म्हळें, जेजू म्हाका आस्पत्रेक वचोंक नाका, म्हाका हात लाय आनी गूण कर म्हूण मागलें.
3 दिसांनीच म्हजी दूख कंप्लीट गूण जाली. आमचे पसो दीस आनी रात मागच्या दिवान मसीच्या जण एकल्याचेर याजकांचेर आनी ब्रदर प्रकाशाचेर देवाची दराळ बेसांव मागता आनी तांच्या मिसांवांचेर जैत मागता. थँक यू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट, थँक यू होली स्पिरीट, थँक यू ट्रिनिटी, थँक यू मदर मेरी. म्हजें नांव जिस्तीन. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेता आनी साक्स दिवंक घालाय केल्ल्याक पक्षाताप पावता. हांव मार्चाच्या 11th 2021 UAE येयली आनी 13th ड्युटेक जॉयन जाली. 2 म्हयने उपरांत सॅलरी मेळोंक ना. हांव म्हज्या आंटीक सांगलें. तिणें म्हाका डिवायन मर्सी ग्रुपाचे 3 वरांचे मॅग्नाचे लिंक धाडले. 1 म्हयन्या उपरांत आमचे पेंडींग सॅलरी क्लियर जाले आनी म्हजी दुसरी साक्स म्हाका निमोनिया जाल्ले आनी म्हाका काम करूंक जावं नासलें. विजिटींग विजार आसलेले देखून म्हाका सिक लीव आनी इन्शुरन्स मेळोंक नासले आनी हांव घरांत IV फ्लुइड आनी नेबुलायझेशन ट्रिटमेंट काडूंक नासली. तेदळा म्हाका आंटीन वर्ड ऑफ गॉड दिले. अशें हांव रिपीट करत आसलें. उपरांत हांव कंप्लीट रिकवरी जाली. आनी म्हजी तिसरी साक्स हांव येवन 3 म्हयने जाल्यार म्हाका MOH एग्जामाक डेट मेळोंक नासलें. अशें हांव डायरेक्टली DH एग्जाम बरयलें आनी म्हज्या आंटीक म्हजे पासत मागोवंक सांगलें. तिणें म्हाका देवाचे उतर दिवन धैर्य दिले आनी म्हज्या एग्जामा खातीर मागताली. फर्स्ट अटेम्प्टांत हांव पास जालें. 1 म्हयन्या उपरांत म्हाका HRान म्हणलें तुजी MOH एग्जाम डेट कन्फर्म जाला. पूण अशें MOH एग्जाम बरयलें आनी हांव फर्स्ट अटेम्प्टारच पास जाली. देवा कडेन हांवें एका लायसन्सा खातीर मागलें पूण धन्य देवान म्हाका 2 लायसन्सां दिवन आशिर्वादीत केले. म्हाका इनिशियल लायसन्स मेळ्ळें पूण 1 वर्स जाल्यार फायनल लायसन्स मेळोंक नासलें आनी विजांत प्रोफेशनल स्टेटस चेंज जावंक नासलें. अशें एक दीस हांव 3 वरांच्या डिवायन मर्सीच्या आराधना वेळार देवाक अर्घां दिवन म्हजे गरजो केलीत केल्यो. युट्यूबार आराधनांत मागणेंत भाग घेवन आसतना म्हाका WhatsAppंत युअर फायनल लायसन्स इज रेडी म्हूण HRांतल्यान मेसेज येयलें. इतलें व्हड आजाप म्हज्या जिणेंत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घां दिता आनी आमकां देवाचे उतर दिवन मागणी करूंक शिकयल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां देव दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. थँक यू जीजस, लव यू जीजस. हांव रेश्मा दुबयता. ही साक्स जावन आसा म्हज्या भावांची. धन्य देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्घां दिता आनी साक्स दिवन गळाय केल्ल्या खातीर माफ मागता. जून म्हयन्यात म्हजे 2 जाण भाव कामाक लागून दुबय आयिल्ले आनी 3 म्हयन्याच्या विजिटींग विजार ते आसतना तांणी कामाक ट्राय करनासले पूण खंयचेंय काम तांकां समाकट जावंक नासलें. अशें आसतना हांवें प्रेयर ग्रुपाक रिक्वेस्ट धाडिल्लें आनी सदांच हें वर्ड ऑफ गॉड सांगून आसलें. हांव म्हज्या एका भावाक 2 म्हयने उपरांत एक काम फावो जालें पूण म्हज्या दुसऱ्या भावाक काम फावो जावं नासलें. अशें आसतना परतून ताका विजीट विजा मारली आनी परतून हांवें ग्रुपाक मेसेज घाल्ली. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सगळे फॅमिलीक हांवें दिलें आनी तांचे खातीर मागोवंक सांगलें. आनी अशें आसतना म्हज्या भावाक नोव्हेंबर म्हयन्यांत काम फावो जालें. धन्य देवाक सांग अर्घां होगळापणी महिमा. हालेलुया. थँक यू जीजस. आनी तशींच प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा.